बाकी सगळे पंच सदस्य, गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे सगळे अधिकारी, तसेच गोवा टुरिझम डिपार्टमेंटाचे अधिकारी सगळ्याचे हांगा स्वागत करता. मनी मिनिस्टर करपा येयल्ले आसा आनी पारपाट करचे अशें हांव तांचे कडेन विनंती करता. गोवा टुरिझम आणि गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हांच्या वतीन ह्या तेन्ना हांकां पंचायतीच्या वाठाराक बिट्टोना गांवांत लोकार्पण जाता. एक फुटसल ग्रावंड आणि एक कम्युनिटी हॉल हो एक परवरी मतदारसंघाक आनी एक विकासाचो भर जे आसा त्या परवरी मतदारसंघाच्या आमदारान हांगा घातलेलो आसा आनी ताचे फाटयेचें अनावरण आनी लोकार्पण करपा खातीर परवरी मतदारसंघाच्या आमदारांनी तसेच जेडपी कविता गोपेश नाईक, पेनादी फंकाचे सरपंच स्वप्नील सोलंकर, पेनादी फंकाचे सगळे पंच सदस्य, तसेच गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन सगळे अधिकारी, तसेच गोवा आयच्या कार्यक्रमाक उपस्थित आमची झेडपी बाय कविता गोपेश नाईक, आमचो डायनेमिक सरपंच बाब स्वप्नील चोडणकर, तसोच आमचो तुमचो लाडको दोतोर ॲडव्होकेट शांताराम नाईक, तसोच रवी, व्यासपीठार उपस्थित सगळे बाकीचे आमचे पंच मेंबर, सेक्रेटरी बाब रुपेश, हांगा जमिल्ले डिपार्टमेंट ऑफ टुरिझमाचे सगळे आमचे इंजिनियर्स उपस्थित, हांगाचे पेन दी फ्रांक पंचायतीचे ज्येष्ठ नागरिक, उपस्थित पत्रकार भाव, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया भाव आनी भयणीनो, आज आमी पेन दी फ्रांक कम्युनिटी हॉल आणि फुटसल ग्राउंड हाजे उक्तावण केला. अ इनॉग्रेशन वीच वॉज क्वायट पेंडिंग अँड लॉट ऑफ पीपल वेर आस्किंग केन्ना करुया काय म्हणून. पंचायतीचे बरोबर आणि झेडपी बरोबर बसून सगळ्या पेन दी फ्रांकान 11चे 11 वॉर्ड मेंबरांक घेवन तांचे वॉर्ड कशें ओपन स्पेस कशें वापरप, कितें करप, लोकांक कितें बेनिफीट जाता, चारूय एम्युनिटीज उदक जावं, लायट जावं, गार्बेज जावं, सिवरेज जावं, हाजेर लक्ष घालून वारंवार लास्ट 15 वर्सांक एक बरो मास्टर प्लॅन कसो तयार करून 20-25 वर्सांचो आमी एक स्टेप करीत आसात. जेन्ना केन्ना ग्रामसभा जाताली तेन्ना पंचायतीची एकूच खंत आसताली की आमकां सदांच लोक म्हणटा की 1 ते 4 नंबराचेर वॉर्डान आमकां भुरग्यांक आनी बाकीच्यांक फॅसिलिटी सारकी ना. म्हणप खूब सोंपें आशिल्लें आनी तें सारकें जायजूय आशिल्लें की तांकां दिसतालें कितें तरी जावचें म्हणून, पूण जागो नाशिल्लो. आनी हो जागो जी वास्तू आशिल्ली, जशी आमच्या बाब स्वप्निलान म्हणलें, जागो जरी आसलो ताका फुडें व्हरतले जाल्यार कागदपत्र, पेपर वर्क, प्रोजेक्ट फुडें सगळें व्हरचें पडटा. आचरेकर फॅमिली कडेन उलोवन तेन्ना जी वाटचाल घेवया म्हणून घेतली तेन्ना गजाभाऊ आमचे उपसरपंच आशिल्ले आनी गजाभाऊचेर आमी तेन्ना म्हणलें की गजाभाऊ तूं म्हणलें मातशें आचरेकर फॅमिली कडेन उलय, रवीकूय म्हणलें. आनी तेन्ना आमी तांचे कडेन उलोवन हो जागो पंचायतीन तांचे कडल्यान विकतो घेतलो आनी ताजेर मागीर आमी प्रोजेक्ट फुडें व्हेलो. ह्या सरकार तयार जातकर अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत विचार घेता आसतना एक पर्यटन खातें, दुसरें इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी आनी आमदाराच्या नात्यान मॅक्झिमम बेनिफीट आमी आतां कशें करूंक शकता ताज्या खातीर एलवीस ताजे सगळे वांगडी सगळे रवी बी घेवन बसले आनी प्लॅन काडलो की हांगा कितें जाय आनी कशें करया काय म्हणून. सकयल जे सगळे शेकरे आशिल्ले, भुरगे तरी खेळटाले, वर्सांतल्यान एक कार्यक्रम जातालो आनी पंचायती कडेन आसून इतली बरी वास्तू आसून डेव्हलपमेंट जावना आशिल्लें म्हूण तांणी प्लॅन काडलो. तेन्ना रवी आनी एक आयडिया घेवन आयले, दोतोर आयडिया घेवन आयले की आमकां हांगा कम्युनिटी हॉल ल्हानसो खंयच ना, पोलिंग बूथ जावं, बाकीची वेवस्था जावं आमी आतां हातून केली जाल्यार आमकां बरी पडटली. सो कम्युनिटी हॉलाची कन्सेप्ट समज जाय वीच कॅन बी यूज फॉर स्मॉल फंक्शन, स्मॉल मिटिंग्स बाकीच्या खातीर, तशीच आमकां एक ल्हानशें ऑफीस थंय मेळ्ळें जाल्यार आमकां सुविधायो वाडटल्यो. पंचायत घर ते वयर आनी हांगा सकयल निर्मीत करता आसतना वी थॉट ऑफ गेटींग दीस कम्युनिटी हॉल आनी लोकांच्या जशें उलो मारिल्लो त्या प्रमाणे त्या टायमार आमचे गजाभाऊन जे केल्लें, स्वप्निलान केल्लें, रवीन केल्लें, त्या आदाराच्यान रवी जेन्ना आनी दोतोर आयले नाल्यार आतां बेगीन करून घेवया, आमी काम स्टार्ट केलें. ताजे पयलीं ल्हानशें चिल्ड्रन्स पार्क केल्लें. हें सुरू जाता आमचें चिल्ड्रन पार्क मातशें हालपाक लागलें. हांव म्हणलें रवी पयलें हे जाग्यार घालया, मागीर चिल्ड्रन पार्काची पूर्ण वेवस्था तयार करून नवी करून दिवया, जातूंतल्यान भुरग्यांकूय वापरूंक बरी वेवस्था मेळटली. आज सांगपाक आनंद जाता की आयज आमी हो जागो इनॉग्रेट केलो, समर्पीत केलो. नॉमिनल सबसिडायज फीजचेर हो जागो चलतलो. पॅक म्हणून संस्था जी आसा, निनील, मरिना सगळीं, तांच्या बरोबर हे सायन केला. तातूंतल्यान पंचायतीक कंटिन्युअस एक्सपेन्स जावचो नाल्यार ग्रामस्थांक तांचो टॅक्स पडचो न पडटा सेल्फ सस्टेनिंग मॉडेल तयार करपाचो प्रयत्न आसा.
नंबर 1 टू वॉर्ड नंबर 6 आज ही सुविधा उपलब्ध जाता आसतना आनी एक तुमकां सांगपाक खूब उमेद जाता की दिवाळीच्या पयलीं सायडीचे चिल्ड्रन्स पार्क पूर्ण नव्या वेवस्थेन बऱ्या तरेन करून परत भुरग्यांक सगळ्यांक अर्पण जातले, जातूंतल्यान ही वास्तू सुद्दां बरी भुरग्यांक वापरूंक मेळटली. वॉकिंग ट्रॅक दवरला, आज तुमी बसल्या ताजे सरावंडींग सगळो वॉकिंग आसा, जाणट्यांनी ताचो लाभ घेवचो. इतले सुंदर वास्तू जे दर्या कुशीक वॉकिंग ट्रॅक मेळप खरें आमी केन्नाय म्हणटा की बाबा हें देवाची देणगी की आमी गोंयांत जाले आनी आमी पेंदी फ्रांकान आसा. आनी अशी वास्तू आसतना बऱ्या तरेन वापरप आनी आपलें आरोग्यय तातूंत पळप हे विचारांनी पंचायतीन मांडिल्लें तेही वेवस्था तयार केल्ली आसा. आयच्या दिसाक चड उलयना, 15 ऑगस्टाचो कार्यक्रम आसतलो, पूण ज्या ज्या लोकांनी आमचे गजाभाऊ जावं, पंचायत जावं, रवी जावं, दोतोर जावं, सगळ्यांनी आपलो वांटो जो केल्लो आसा तातूंतल्यान ही वास्तू तयार जाल्या. अशेंच पेंदी फ्रांकान जे जे गजाल्यो जाय पडटल्यो, एकोडी मानशे कडेन ब्युटिफिकेशन, मालीम एंट्रन्सा कडेन बाय मातिल्दा आनी घाबरूं लागिल्लो की भितर सरता आसतना विल्लोशा मालीम भितर सरले की आमकां तें बरें हें दिश्टी पडना, कितें तरी करून घेवया थंय. ती एरिया ब्युटिफिकेशन, तेवटेन पापा वता त्या सायडीच्यान सगळी गजाली वेगळ्या तरेन काम करपाक सुरवात जाल्ली आसा. लास्ट 3 वर्सां तुमी फरक पळयता, फुडल्या 2 वर्सांनी फरक पळयतले, जातूंतल्यान सांगपाक उमेद जाता एसेंब्ली चालू आसा. एसेंब्लीची भुरगीं जी स्कुलाची येता तांकां काल एक टिचर सांगपाक लागली, ती आमची पेंदी फ्रांकाचीच, म्हाका लागली आमी आज तांकां फिल्ड ट्रीप काडली. हांव म्हणलें भुरग्यांक खूब उमेद, आमकां स्कुलान आसतना स्कूल ना आनी भायर व्हरता जाल्यार ताजे पेक्षा म्हणल्यार उमेद नासतालीच की भायर खंय तरी व्हरता म्हणून आमकां टिचरी. तांणी तांकां चर्ची कडेन व्हेले, बाकी कडेन व्हेले आनी योग्य म्हणल्यार वयल्या 8 पार्का कडेन व्हेले जे पेंदी फ्रांक पंचायतीन आसा. 8 पार्क जशे विचार आमी तेन्ना हाडले, तातूंतल्यान फक्त पार्क म्हणजे वॉकिंग, बसप, बेंचीस हेंच आसतालें. आमी कल्पना चेंज केल्या, ती कल्पना आज घेवन लोक वेगळे वेगळे मतदारसंघांनी हीच आपली आज वेवस्था थंय व्हरपाचो प्रयत्न आसा. अस्नोडेच्यान उदक येना आशिल्लें म्हूण आमी रडटाले, टाकी हांगाच बांदली. टाकी बांदता आसतना लोकांक कळोवूच ना, खूब जाण म्हणपाक लागले कित्याक बांदता, कित्याक बांदपाक जाय. आज ते टाकी आयिल्ल्या उदकाचो मॅक्झिमम कळ आमची कमी जाली. आल्दोनची लायन चालू दवरली, प्लस ती उदकाची टाकी आमकां आज सगळें उदक दिता, जातूंतल्यान समस्त पर्वरी, पेंदी फ्रांक आनी बाकीच्या एरियेनी हें उदक पंपींग जावन सगळ्यांक मेळटा. ते उदकानूच रावलें ना, मदीं एक बरें फावंटन घालें, सायडीक वेवस्था केली चलपाक, भुरग्यांक खेळपाक, सिनियर सिटीजनांक आपल्या आंग दवरपाक सगळे इक्विपमेंट्स घाले. आनी आज सांजचो समज तुमी थंय गेले जाल्यार आज पूर्ण आमी फक्त पर्वरकार न्ही, कुशिकच्या नेबरींग कॉन्स्टिट्युएन्सी सुद्दां येता त्यो येता. ही कल्पना बाकीच्या आमदारांनी पयली आनी आतां कोळंगुटे, पिलेन आनी खंय म्हणून ना, सगळ्यो असल्यो टाकयो येवच्यो म्हणून सगळ्यांनी प्रकल्प चालू केल्ले आसा. एक म्हणल्यार पाणी घेवपाक, वॉटर हार्वेस्टिंग करपाक, सेकंड म्हणल्यार पब्लीक एम्युनिटीज करपाक. वेवस्था तयार करता आसतना त्रास जाता खरें, लोकांक थोडे त्रास जाता, पूण अकॉर्डिंगली लास्ट डेव्हलपमेंट जें मेळटा तें शेवटी आमच्या लोकांक जाय तशें. आनी आज पर्यंत जें डेव्हलपमेंट जालां तें जें कितें केलां तें लोकांच्या मागणेसूनूच केलां. आमचे सगळे पंच मेंबर आनी ZP कटिबंद आसा आनी सक्षम आसा की जी गजाल्यो आमच्या लोकांच्यो आसा, ग्रामस्थांच्यो आसा, त्यो तांकां करून दिवपाक. ताच्या खातीर तुमकां सगळ्यांक जें जें डेव्हलपमेंट जाता तेन्ना तेन्ना तुमी सगळे जाण बरोबर रावले आनी आशिर्वाद दिला. पूण तुमकां पयलें देव बरें करूं म्हणटा. आनी सोंपोवच्या पयलीं एकूच म्हणपी हांव, चिल्ड्रन्स म्हणलें खरें, पूण ताज्या बरोबर जाणट्यांकूय आंग फिजिओथेरपी टायप ऑफ इक्विपमेंट्सूय लागतले. मागीर जाणट्यांनी म्हणपाक जायना की सगळें भुरग्यांक जाल्यार जाणटे करतले कित्याक काय म्हणून. जाणट्यांचे इक्विपमेंट्स येतले, जातूंतल्यान तुमी चलता चलता मातशें तेवटेन गेले, मातशें आंग हालयलें, आंग बी सगळें हाल्लें की आंग हाल्लें म्हणजे अशें न्ही, सुसाद. सो ताजे खातीर तातूंत तुमचे व्यायाम जातलो दिसाचो, तुमी फीट उरतले. आनी हातूंत म्हाका दिसता एक फीट पर्वरी, मॉडेल पर्वरी तयार करतना तुमचो सगळ्यांचो सहभाग आसतलो अशें तुमचे कडेन आव्हानूय करता. आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. जय हिंद, जय गोविंद.